जीवनान खेरीत भाशेन मागुया इंतेसवान आमचे बाबा आंसेल द कोस्ता पिरिंतलो बरो जावं. रुबेर्तो फ्रांस्किना आनी फामीन दिलवासनी मेरी फेर्नांडीस भलायके पासत जुजे पाऊल जेनी आनी फामीन जिजसली शिक्षणांत येस मेळो. जेसिमा जेनुली आनी जेसली शिक्षणांत येस मेळो. पावलीन लुकस फामिली सगल्यो घरांतल्यो अडचण्यो पयस जावं. एलन आनी विनस एडविन आनी जॉयना भुरग्यांक नोकरी मेळोंक. जॉनी पिनेरो एस्पिरितू सांतो पिनेरो भलायके पासत. सेबी मेरी मार्सन भलायके पासत. ब्रुनो डोसिला आवा भलायके पासत. फ्लाविया कामन आनी एरिगेल भलायके पासत. फ्रँक लिबी आनी क्युलिफा भलायके पासत. फिलोमेना वास भलायके पासत. एमा आनी फिलू बऱ्यो भलायके पासत. ऑल्सन आनी फामील भलायके पासत. नासिमेंता आंतांव भलायके पासत. मिलन ग्लेंदा आनी फामील. उमेलिना आरावूज आनी फामील. विन्सेंट कोएलो कॉस्ता आनी फामील बरे भलायके पासत. एमा वाज ताच्या इंटेसवा खातीर. लुसियो एस्टिलिया नोलन आनी नोएल बरे भलायके पासत आनी सगल्या देण्या खातीर दिनवासता. लिया डिसूजा भलायके पासत. कामिलो आनी डेनिक एडविन तांच्या इंटेसवा पासत. इमिलिया भलायके पासत. रेजिना सांतान फेलिसिडाद जुजेमारी बरे भलायके पासत. सुकोरीन बार्बोजा आनी फामील भलायके पासत. एलन सुजेत आरावूज आनी फामील तांच्या इंतेसवा खातीर. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मानता देवाक सोत पदोदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेचे क्रिस्ता ताचे नेट पुता आमच्या सोग्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आनी क्वार मरेकान चलमलो. पोंच पेदाकाल ताणें गोड सोंसले ताका कुटसाट सोडलो. तो मेलो आनी ताका न्हिदिपिलो. तो मेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सोर पदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. किर्तान दिवे आनी वेळ्यांची वंशोबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबे भक्तांचो एकठाण पातकांचे भोगसणे तिचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सोदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक पोक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां जायने पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. नमान मरे कृपेन मुलोले सगळे स्पोदचे तायेसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. देवाचे माई आपापल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलोले सगळे स्पोदचे तायेसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. देवाचे माई आपापल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलोले सगळे स्पोदचे तायेसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. देवाचे माई आपापल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. पयलो गूट सांत आंतोन लिस्बॉन शारांत जल्मलेल्या तुज्या उपकारा पासत आमी देवाक आर्गां दिता. आमच्या आकांताच्या वेळार आनी आमच्या चोर गरजांक आमकां पावोवन आमी तुजे लागीं मागता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायसे आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो लागून कोर पातका बोगोस मेरेन जेसू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदांच नाताल आमेन दुसरो गोठ सांत आंतोन तूं सगळ्या दुबल्यांक पावताय आमच्या गरजांनी आमकां पाव स्वर्गीचें राज जोडोवंक आमकां कितें गरजेचें तें दी आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू सांता दोन चरयांचो मिलाग्रीचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनींग जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन तिसरो गूट सांत आंतोन तूं सांगलेल्यो वस्तू मेळोवन दिताय आमच्यो सांगलेल्यो वस्तू आमकां परत मेळोवची कोर आनी आमच्या आत्म्याच्या फायद्याक बऱ्याक पडटा त्यो वस्तू ज्यो सांगल्यात त्यो आमकां परत मेळोवची कोर आमचे बापा सोदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू सांत आंतोन उत्तरांचो लागींचो काकलूक कोर पातकां बोगोस मेरेन जेसू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदांच रावताल आमेन चवथो गूट सांत आंतोन तूं पवित्रपणाची जोर आमच्या भुरग्यांक आनी वाडलोल्यांक कुडीच्यो वंदवण्यो पयस दवरूंक आनी पवित्रपणान जेवंक बापा लागीं करपा माग आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
Santato Soriaso Milagriso, Pakutkor Patkam Bogos Minin Jesu. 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 Hoy mapapa kaniputa kanipowita at mea. Adi आता आणि सदां काल आमेन. पांचवो गूण सांत अंतोन तूं पिडेवंतांक भलायकी दिताय. आमचे बोलिकेंतली आमकां बरी कोर आनी आमकां सदांच बरे भलायकेन दवर. आमचे बापा सोदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायचे आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत अंतोन ओतोऱ्यांचो आनी लागरींचो काकलूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. सांतांतो तो मेलाल्यान जिवंत करताय सगळ्या मनाची तोणी पावलोल्या आनी आमच्या मेलेल्या पासत विनोद कर. आमचे बापा सगळीच्या नांव पवित्र जावं, तें राज्य तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. Amambere kurpen bolene sure sport taesa ostura moden tu sodo ani sodo itu sopo chese. Ama Bapa Putra kan pavitra atmya. Santaton puro zainasleल्या शिववर्तमानाच्या पोसला निवार आमकां देंवचाराच्या दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमच्या पापसाहेबा आनी पवित्र सोबे पासत विनोदी कर. आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. Namamre kurpe balele surespo tuja taesa ustoria mode tu sodo ani sodoi tu chopu chese. Ona Bapa Putra kani pavitra atmya. Sant Anton इष्टा जेजूच्या काळजाच्या निवार आमकां आमच्या पातकाच्या वायटांतले आनी जे आमच्या पातकाक लागून येवचें आसा तातूंतले. आमचे बापा सर्गीच्या तें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. Amambere kurpe bolele surespo chataesa ustoria mode tu sodo ani sodoi tu sopu chese. Ona
Ona Bapa, Putraक आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो तूं भायर घालताय देंवचाराक आमकां सोयती बोध कर ताच्या बुलोवण्याचेर आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं Mamre corpembele su risposta pensa, storiamo dentro sotto, ani sotto i tu sua poceso. Ona Bapa, Putrac आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो सुर्गीच्या निमळटायेच्या फुलाक आमकां नितोल कर ओतम्याच्या कोटांतली आनी निवार आमची कर सगल्या वायटांतली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं Mamre corpembele su risposta pensa, storiamo dentro sotto, ani sotto i tu sua poceso. Ona Bapa, Putrac आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो तूं पिढी मोतांक भलायकी दिता आमची पिढींतली आमकां बरी कर आनी भलायकेक सांबाळ आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं Mamre corpembele su risposta pensa, storiamo dentro sotto, ani sotto i tu sua poceso. Ona Bapa, Putrac आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो तूं चलयताय वाचुरांक तोडीक पावय दर्याचेर वावर कोतोल्यांक आनी शांत कोर उंचामोळ जाल्ली ल्हारां जीं उंचामोळ येतात आमचो आत्मो आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं Mamre corpembele su risposta pensa, storiamo dentro sotto, ani sotto i tu sua poceso. Ona Bapa, Putrac आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो तूं सोडयताय गुलामाक निवार आमकां सगल्यांक पातकाच्या पासांतली आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं Mamre corpembele su risposta pensa, storiamo dentro sotto, ani sotto i tu sua poceso. Ona Bapa, Putrac आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो तूं भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय सांद्याचें बरेंपण हेच सांद्या वरवीं सगल्यांक कोडण्यांनी बरें करूंक फावो कर आनी आत्म्यांक शांती मेळो आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं Mamre corpembele su risposta pensa, storiamo dentro sotto, ani sotto i tu sua poceso. Ona Bapa, Putrac आणि पवित्र आत्म्याक सांतांतो तूं सांडलेले वस्तू मेळयताय कितेंच आमी ओगडायना जावं ह्या संवसारांत जें आमकां स्वर्गार सासणाच्या सुखाक उपकार केलें आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं
तुझी कुशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत सांग Mamre curte bolele surespo chetaesa osturemo te tu sodo ani sodo iti swapu tesu Ana Bapa Putra kani pavitra atmya Santa तो मारेच्या आधाराखाल असलेल्या कुशील काळ आमच्या आत्म्याचे आणि कुडीचे वाईट आमच्या बाप्पा सुरगीच्या ते नाव पवित्र सांग तुझे राज्य तुझी कुशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत Mamre curte bolele surespo chetaesa osturyaमध्ये तू सोदो आणि सोदो तू सपो तेसो Ona Bapa Putra kani pavitra atmya Santa तू पावताय सगळ्या दुबल्या सदांच पाव आमच्या गरजांनी आणि उपकार फावो कर बरोच तांकां आमच्या बाप्पा सुरगीच्या नाव पवित्र सांग तुझे राज्य तुझी कुशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत Mamre curte bolele surespo chetaesa osturyaमध्ये तू सोदो आणि सोदो तू सपो तेसो Ona Bapa Putra kani pavitra atmya Santa Ton Hisba Sharan Solmolelia तुझ्या उपकारापासून आम्ही देवाक दिनवासताव आणि तुझ्या अजाप्याची पवित्वीक अर्घा दिताव आणि मागताव पावून आमच्या जिवितान सदांच आमच्या बाप्पा सुरगीच्या नाव पवित्र सांग तुझे राज्य तुझी कुशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत Mamre curte bolele surespo chetaesa osturyaमध्ये तू सोदो आणि सोदो तू सपो तेसो Ona Bapa Putra kani pavitra atmya Somia, Jesu Krista, Somia, Jesu Krista, Jesu Krista, देवा बापा सुरगीच्या देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा पवित्र स्पिता सांता पवित्र वृंदावीच्या एकल्याच देवा भाग्यवंती मोरे सोनबाच्या पातकावीन गोर सांभाळलेले सात आतून लिस्बोवाच्या सात आतून सेराफिनाच्या अदीच्या अनोदा सात आतून टेस्टमेनाच्या आर्गा सात आतून स्वर्गीच्या जाणवाईच्या बोक्तिस्ता सात आतून प्राचिताच्या विस्मिता सात आतून खालतेपणाच्या आश्र्या सात आतून नीती पाटी वेतेल्या सात आतून आमचूरकाराचेर जोयत पडटल्या सात आतून कुर्साक लवदलेल्या इश्टा सात आतून वांजेलाच्या जळट्या आपोसला सात आतून अणभवाच्यांच्या तोरतोऱ्या सात आतून देवसाराच्या कपेऱ्या सात आतून सोपुर्णायेच्या प्रतिमाना सात आतून कोणशेर मातिल्या सात आतून पातक्यांच्या उजवाडा सात आतून विस्मिताच्या भुजवंडारा सात आतून नेंटपणाच्या राखणारा सात आतून जो उलोवणे दिताय मोन्याक सात आतून जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक सात आतून जो भायर घालताय देंवचाराक सात आतून जो गुलाम जाल्ल्यांक सोडयताय
सात हातून जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय, सात हातून जो मेल्ल्यांक जिवंत करताय, सात हातून जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय, सात हातून जो तोट्यांक चोळयताय, सात हातून जो साणलेल्यो वस्तू मेळयताय, सात हातून जो वाचुऱ्यांक वाट दाखयताय, सात हातून जो निती पासून घुसलेल्यांक सांबाळटाय, सात हातून जो संवसाराच्या खोटेपणां भस्मायताय, सात हातून गुन्यांवाक कास लायतल्या, सात हातून नीज देखी नेटुवायेच्या, सात हातून सुर्गीच्या निर्मळाच्या फुलां, सात हातून मोगाच्या आखप्या, सात हातून पळकीपणाच्या बेपरवा कोतेल्या, दुस्मानाच्या फासांतली, विजा आनी वादोडांतली, सगळ्या पातकांतली, सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळखांत आदार तुझे मोजोती वरवीं देवाचे शेले संवसाराची पातकां धुताय, देवाचे शेले जी संवसाराची पातकां धुताय, देवाचे शेले जी संवसाराची पातकां धुताय. मानून घेतलोय सोम्या तुज्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विस्मितां तुवें केली. सगल्या पासून परतून सोम्या तुजें पवित्र नांव. विनोद कोर आमचे खातीर अनोदवून सात हातून तुका फावो जावच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे भासावले. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विनोणेन देवान केल्ली विस्मितां आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण हालतेपणी मागतां. नमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायेच्या लिली फुलां नमान तुका, जाणवायेच्या सागरा नमान तुका, देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या धर्म दुता कर म्हजें जिवीन नितळ निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर चोर भोंवती म्हज्या करण्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्तांच्या उजवणणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजे दोळदीर आनी उपद्रेव, हुस्के आनी कोंती, इरान आनी आकान तुजे वेंगेन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळूंक घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. तुका जाय तें माग. देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे हुजीर वळखून घेतां आनी म्हजे कोणती बरी काळीज तुका उक्तें कोत्तां आनी तुजे वेंगेन आयिल्लो तोच बाळो जेजूक तुजे विणवणेन म्हाका भोगसणें दितलो आनी गरज ह्या फुडीं वचनाच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आज बालगितां आनी बरवाशान रावतां. अचोऱ्यांच्या भाग्यवंत आंतोन तुका उलो मारतलो तूं ना म्हूण नाय, पूण सदांच पावोवंक तूं राजी. तर तुजे पदवेदार मोजोतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवालाय, तोंडाय आनी शांताय, दानगिकाय आनी सोंसणीकाय
आणि खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराखाल चलूंक आमच्या बाप साहेबाक आनी सगळ्यांक इस्मांक आनी देव मुन्यारांक सुराक आनी सांबाळ जेजू सारके बरे गवळी जावं आनी तांच्या हातान घाल्ल्या शेळ्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर आमेन.
पाप्याच्या दारात चोरावे कोरबोकता पाप्याच्या दारात चोरावे कोरबोकता पाप्याच्या दारात